ट्युटोनिक भासे रुपान चिओल्फ्रेड नावांचे मूळ रूप जेफ्री. सांग विल्फ्रेडा खाल तो रिपेनांत याजक बेनेडिक्टायन मठवासी जावच्या पयले तो नॉर्थुम्ब्रियाचो सरदार जावन आसलो. आपल्या भाग्यवंतपणांत आनी खालतेपणांत तो उठोवन दिसतालो. देखून ताका वेरमुथांत नवो मठ स्थापूंच्याक सांग बेनेडिक्ट बिस्कोपाक कुमो करच्याक धाडलो. सांग बेनेडिक्ट आपल्या मरणातणीर आसतना सांग चिओल्फ्रिडाक आपले उत्तराधिकारी म्हूण नेमक केलो. 24 वर्सांच्या आडळत्यांत सांटिओफ्रिडान सांग बेनेडिक्ताचो जायत्यो आलोचन्यो फळदायक केल्यो. सांग बीड ताच्या मठवासी पैकी नावाडली. शिकपा थंय सांग चिओल्फ्रिडाक विशेष आसत. देखून आपल्या दोनी मठांनी आसच्या ग्रंथालयांच्या पुस्तकांचो संको जोडतो केलो. 74 वर्सां प्रायेर ताणें आपल्या हुद्याक राजिनामो दिलो आनी रोमाक यात्रेक पैनार गेलो. सांग चिओल्फ्रेड फ्रांसांतल्यान पैन करतना 716 सप्टेंबराच्या 24 तो मरण पावलो. ताच्यो रेलिको वेर्मोथ आनी जेरूक हस्तांतर केल्यात.